पाटो आज ओपन केला बिकॉज तो नवो पाटो आहा तो रिपेरिंगाक लागून थंयसर तुमकां खबर आसा त्यो व्हडल्यो व्हडल्यो पट्ट्यो घातल्या त्यो परत परत लोकांच्यो गाडयो वचून ते सारखे व्यवस्थित न केल्ल्या कारणान लोकांक त्रास जाता आनी म्हणूनच तेजें काम चालू केलां आनी हांगा आज पुलिसांचीय धांदळ उडयल्या आनी लोकांची बी सकाळ पासून ही अशीच गर्दी आनी हेवटेन सोडटात तेवटेन सोडटात तुम्ही पळयले की PI BI सगळे रस्त्यारूच देंवल्ले आसात आनी सगळे हितून पळयता लोकांनी हेजेर खरें म्हणजे जाल्यार फाशीस काडून एक दुसऱ्याचे हे करिनासतना व्यवस्थित वचप हे चड गरजेचें आसा सरकारान आतां फाल्यां सॅटर्डे संडे ह्या 2 दिसां भितर काम कंप्लीट करूंक जाय कित्याक सोमारा परत वर्किंग डे आसा आनी ह्या रितीन आज काम अचानक लोकांचे हे जाल्या कारणान आनी शुक्रार जायत्या लोकांक कामां आसता म्हणून येयल्ली आसा निमाणो आठवड्याचो निमाणो दीस हो आनी ताका लागून हे आनी तुमी पळयलें आतां 2 व्हिलर जावं 4 व्हिलर जावं सगळे एकाच हितून येयल्या कारणान दोनूय सायडीन तांकां सोडटात आनी ताका लागून मातशें तरी हें जाता लोकांनी पीसफुली सपोर्ट करपाचो पुलिसां पयलीं आनी एक दुसऱ्याक देव बरें